मडगांवचो डिफेक्टर आमदार टर्न मिनिस्टरान आज जो स्टेटमेंट गेलो तो सगळ्यात पयलीं हांव कंडेम करता. ज्या मनशान महालक्ष्मीक फटयलें, ज्या मनशान बांबोळेच्या खुर्साक फटयलें, ज्या मनशान दर्गाक फटयलें, म्हळ्यार हिंदू मुस्लीम आनी कॅथलीक हांच्या सगळ्यांच्या देवांक ज्या मनशान फटयलें ताणें आमकां धर्माचेर लेक्चर दिवचें न्ही. दुसरें, आज आमी हो जे इशूचेर उलयतात, पॅन्डल स्कॅन्डल 75 लाखाचो फाटल्या 3 वर्सांचो जाला मडगांवान, तो आमी इशू कित्याक काडला? कित्याक की हे टॅक्स पेयराच्या पयशांचो हातूंत मिसयूज सामको दिसून येता. आनी टॅक्स पेयराचे पयशे म्हणटा ते हार्ड अर्न मनी जे जोडटात तातूंतल्यान ते टॅक्स त्रास काडून भरतात ते पयशे ताचो मिसयूज जावपाक जायना. एक गोष्ट बरी जाली की आयच्या ताणें प्रेसान सांगलें की कोणाक जर दिसता जाल्यार ताणें कंप्लेन फायल करची म्हणून. हांवें 14 ऑक्टोबर 2025 साऊथ गोवा कलेक्टरान एक कंप्लेन फायल केली आनी तातूंत तांचे कडेन मागला की हातूंत इन डिटेल इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी ट्रान्सपरंट वेन जावपाक जाय. आमी तांकां हेंय सांगलां की आमी लक्ष दिवन रावतले म्हणटकीर. आनी एक गोष्ट बरी जाली आज की ताणेंच सांगलें की गणेश उत्सवा बरोबर ताणें आनी एक उल्लेख केलो म्हणतो दुर्गा माता पॅन्डल म्हणून. म्हणटकीर आतां त्याय पॅन्डलान आमी इन्क्वायरी करतले, तातूंतय कितें कॅन्डल बिंडल जाला जाल्यार. दुसरें, हांव सीएमा कडेन मागता की हे जे पॅन्डल स्कॅन्डल मडगांवान जाला तातूंत PWD डिपार्टमेंट इन्वॉल्ड आसा आनी MLA लेड फंड्सांतले पयशे यूज जाले. हे दोनूय मडगांवच्या डिफेक्टर आमदाराक लागता. म्हणटकीर सगळ्यात पयलीं ताणें ताका त्या मिनिस्ट्रींतल्यान देंवोवचो, ताचें रेजिग्नेशन घेवचें आनी मागीर ही इन्क्वायरी बसोवची ताकी ती इन्क्वायरी फेर जावची आनी ट्रान्सपरंट वेन जातली. नाल्यार तो प्रत्येक कडेन आपलो प्रेशर घालून ती इन्क्वायरी डिस्टर्ब करतलो. आनी आतां पयल्या भितर अशें दिसता की तो टॉपीक डायवर्ट करपाक सोदता, ट्राय करता. आमी तो टॉपीक डायवर्ट जावपाक दिवचे ना. ज्या लोकांनी, ज्या मनशान देवाच्या नांवाचो यूज केला फॉर सेल्फ बेनिफीट, देवाच्या नांवाचेर खेळ केला आनी देवाच्या नांवाचेर पयशांचो खेळ केला, त्या मनशाक आमी अशेंच सोडचे ना. आमी इन्क्वायरी जाय म्हणसर रावतले आनी वी वील सी टू इट की मडगांवकारांक खरें कितें तें कळटलें.